मोगाच्यानो ऐक्य दिसा पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त आचरण करता. कॉर्पुस क्रिस्ती एवकरिस्ता मुखांतर जेजू आमकां तेगे मांस आनी रगत आमचे आत्मी खाण जावन दिता, आमकां पोशीत करता. हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक म्हणून गेजून सांगलें. आनी फाटल्या 20 शतमानांतावन हर एका दिसा मिसाचें बलिदान आनी गेजून ती बसवणी केल्ली हांव तुमगे सांगता सदांच आसतलो म्हणून. आनी गेजू ह्या एवकरिस्ता मुखांतर आमच्या सांगात आसा. आनी प्रत्येक जावन देव मंदिरांत तें ताबेर्नाकल जेजूच्या हजरपणाचो संकेत गुर्त हांगासर प्रत्येक जावन पिडेस्तां बसत म्हणून पैणां खाण जावन हो एवकरिस्त जगोवन थंयसर दवरला. आनी आमकां सगळ्यांक हांगासर येवन ह्या एवकरिस्तान भाग घेवचें, ताचे बराबर जेजूक आमी मान करचो, अर्गां दिवची, होगळाप दिवचो आनी आमचें सुख दूख सगळें तेगे लागी वांटून घेवचें. एक भाग एक देणें आमकां कथोलीक पवित्र सभेंत. आनी देखून आज आमी हांगासर आसा ताका आराधन करूंक, तेगे सांगातपण भोगूंक जेजूनच आनी तेगे बापानच आमकां आपयला म्हणयत हांगासर. जोहांचो वांजेल 6 अध्याय 40 आनी 34 वळ म्हणटा, एकल्याक म्हज्या बापान आपणा सरसी आपयल्या खरीत, कोणूच म्हज्या सरसी येवंक सकना. म्हाका जेजू लागीं येजय जाल्यार बापान तें भाग फावो करीसय. आनी आमकां तें ह्या वक्ता फावो केलां. देखून आमी ताच्या हजरपणांत आसा. देखून आमकां जेजू लागीं जायतें सांगोंक आसा. आमचे कश्ट, पिडा शिडा, खंत, बेजाराय आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी ह्या तेंपार आमी बगचे ती भिरांत, ती कश्ट, ती पिडा शिडा आनी तें मरण आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या मोगाच्यांक हें सगळें आमकां कंगाल करून सोडटा. देखून जेजू तावन आमकां धैर्य जाय, बोळ जाय. सोरेस्परान मोयजेक म्हळें, म्हज्या लोकाची भोब हांवें आयकल्या, तांची दुकां हांवें पळयल्यांत. देखून आज जेजू नवो मोयजे आमी ताच्या सांगात आसा. आमची दुकां तो जाणा, आमची भोब तो आयकता. आमच्या काळजाची यात्रेक आमी ताका भेटोवन दिवया. तो आमचे कश्ट हाळू करतलो, आमकां सुडका दितलो. कश्ट येतल्यान येया, वजन ववयतल्यान येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. जेजूस आमकां आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका, जेजू आपयता. तें गीत, त्या गिता संगी आमी आराधन प्रारंभ करुया. Jesu apurita, maka tuka gopantapya. Jesu apurita, Jesu apurita, Jesu apurita. Jesu apurita.
वैरान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका ओपाक तापल्या जेजू आपयता जेजू आमकां तूं आपयताय आमी कश्टान सांबाळतना नश्टांनी अडसतना आमी निराश भोगतना आमी पडतना तूं आमकां उखलून धरताय पिडे शिडेन आमी कश्टतना प्रत्येक जावन ह्या तेंपार आमी तुका उलो दिल्यार कोणीय जावं दी भेदभाव नासतना भलायकी पाटी दिवंक जेजू तुका साथ दी आसा कश्टान सांबाळतना कष्टांत सांबाळतना नश्टांनी अडसतना कष्टांत सांबाळतना नश्टांनी अडसतना निराश नाका धैर्यान आपाय तो तुका उखलून धरता निराश नाका धैर्यान आपाय तो तुका उखलून धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान तापल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता तुझे कश्ट तूं हळू म्हाका तुका पिडा शिडा तूं दूर करताय गोपान तापल्या ह्या तुज्या आपणाक आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका हकलाप दिता जेजू जेजू तुज्या आपणाक आमी तुका अर्घ दिता हकलाप दिता तुका अर्घ दिता जेजू आमकां दिलें आपणाक ताका आमी अर्घ दिवया आरसी हालेलुया म्हणून हालेलुया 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 जेजू अर्घान जेजू हकलाप जेजू हालेलुया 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 जेजू मोगळ भाव भयणीनो आज आमी प्रत्येक जावन जेजू लागीं मागा जाय आमकां भलायकी दिवच्या बसत ह्या मारेकार पिडेतावन आमकां सुटका जाय फाटल्या 1.5 वर्सां कितलेशे जण अंतरल्यात कश्टल्यात निराश जाल्यात आर्थीक स्थितीन सगळे कंगाल जाल्यात वकात ना सगळो संसार तज्ञ सगळे एका रितीन हात सोडून मौन म्हळ्यार बरें आसात असहाय्यक जाल्यात आमकां भलायकी जाय प्रत्येक देणे मनशाच्या जिवितांत ताजी भलायकी जावंक पुरो जायते दुडू दंदिरवी भांगार शिंगार हें सगळें आसूंक पुरो पूण भलायकी ना जाल्यार सगळें व्यर्थ भलायकी सोदून दुसऱ्या दुसऱ्या दाखतरा लागीं आमी वेताव स्पेशलिस्ट म्हणटा कितलो पयसो दुडू खर्च करूंक आमी तयार आसा
पूण जायत्यो पिडा आसात गूण करूंक सकनासलेले कितलोय बुदवंत ताकतेर तो जावं दी जायत्या पिडांक वकात ना पूण आसा एकलो वैजांचो वैज जेजू तो आमकां आपयता तो गूण करूंक शकता ताच्या उतरान आमी सकट गूण जावंक शकता देखून ह्या जेजू लागीं आमी आसा पवित्र पुस्तक सांगता कसलोच आलो पालो वा वखात लेप तांकां गूण करूंक शकली ना अंत बगार तुज्या उतरान सगळें गूण करता त्या तुज्या उतरान तुवें तांकां बरी केलें देवाचें उतार आमकां गूण करूंक शकता आनी तें देवाचें उतार जेजूस 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत आयलो देव मनीस जालो तो उलयलो तेगे उतराकी सकत आमी जाणा जाल्या एकाच तेगे उतरान सगळें करूंक ताका साध्य जालें एक जावन भलायकी देंवसार लागलेले ताचे लेगीत आयिल्ल्या वेळार वय ते सगळे थंड जाले गूण जाले तो आरिगार ताका उखल हाडलें पूण सगळोच जेजू म्हणटा उठ आनी चल तुगे हांतूळ काण घेवन त्या एका उतरान तो तेगे हांतूळ घेवन भायर सरून गेलो ते सरोवरांत ते वादळ आयिल्ल्या वेळार आपोस्तल बोब घालतना जेजू न्हिदोन आसलेले बरी थंयसर आसल्या वेळार उडता आनी त्या वाऱ्या वादळाक बेश्टा येता थंड जा आनी सगळें त्याच कडेन थंड जालें जेजूच्या उतराकी सकत ही आनी हेंच उतार जिवें खरें 2000 वर्सां उपरांत तेंच फळादीक उतार जेजूचें आमचे मदें आसा आनी तें उतार आमकां गूण करूंक शकता देखून जेजूच्या उतराचेर भरवसो दवरून जेजू तुगे सरसी आमी आयले हांव तुगे समोर आमी आसा हांव आमगे सगळें जिवीत आमी तुका समर्पण दिता हांव तुगे उतराचेर आमी भरवसता हांव जेजू आमकां भलायकी जाय आमकां गूण कर सगळे आमचे गमान येवकरिस्तांतल्या जेजूत आमी खंजोवया रुपांतर जाल्लो जेजू महिमा बरी जेजू येवकरिस्तांत हांगासर आसा त्या ताबोर दोंगराचेर तो रुपांतर जालो तेगे नेसाण धवें धवें तेगे मुखामळ सुर्याच्या किरणां बरी परस जळोंक लागलें आमी ह्या जेजूच्या हजरपणांत आसा ताच्या हजरपणांत आसचें म्हळ्यार संतोष 16वें किर्तन म्हणटा तेगेर दीस लाय आनी संतोष बरी आसा लूक टू हिम अँड बी रेडियंट प्रकाशीत सा कीर्तन 30:4 5वी ओळ म्हणटा देर इज फुलनेस ऑफ जॉय इन द प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड जेजूच्या हजरपणांत भरपूर संतोष आसा जेजू हो संतोष आमकां जाय जेजू ह्या घडये आमकां तुगे संतोषांत भर आमकां रुपांतर कर त्या पेद्रून उद्गारलेल्या बरी सोमी आमी हांगासर रावचें बरें तसलो संतोष तसलें शांत समाधान जेजू तूं आमकां फावो कर जेजू तूं दयाळ तूं मोगाळ तुगे मोगाचो अनुभव दी तुगे दयाळ आमकां दाखय तुगे पांयां तळ आमी आसा तुगे समोर दिंब्यार आमी सरपडून आसा जेजू मोगाळा जेजू दयाळा दिंब्यार आसा आमी तुज्या पांयां तळार जावं मान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका हे सडवण दरा
Yung uteratap cengki tami gabia Jesu mogala. Jesu mogala, Jesu dayala, bimbira suami tuja payantala, sauman tuka, hoglap tuka, stuti tuka, Yesus wondara, sauman tuka. Jesu tunsamso drasro tunsu barwaso servanso yatrik poinare angam ka sambalso sergi wat takungso tunsomyam sodradasro tunsu barwaso sarvanso yatrik painaryam sambalso sergi vardakomso tunsomyam sodradasro tuns barwaso sarvanso Painayang sambalso sergi vardatungso Jesu mogala Jesu dayala bimbira suami tuja payantala sauman tuka hoglap tuka stuti tuka Yesus wondara sauman tuka hoglap tuka stuti tuka Yesus wondara कष्टतल्यां जेजू तू आपयताय दणसतल्यांक तू सवकासाय वजन आमचे हळू करताय स्वादीक जू तू लाभयताय कष्टांतल्यांक तू आपयताय दणसतल्यांक तू सवकासाय वजन आमचे हळू करताय स्वादीक जो लाभयताय कष्टांतल्यांक तू आपयताय दणसतल्यांक तू सवकासाय वजन आमचे हळू करताय स्वादीक जो लाभयताय Jesu mogala Jesu dayala bimbira suami tuja payantala sauman tuka hoglap tuka stuti tuka Yesus wondara sauman tuka hoglap tuka stuti tuka Yesus wondara sauman tuka hoglap tuka stuti tuka
जेजू अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमयान जेजू अर्गां तुका सुमयान जेजू अर्गां तुका सुमयान जेजू अर्गां तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू स्तुति तुका सुमयान जेजू स्तुति तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू जय जय तुका सुमयान जेजू जय जय तुका सुमयान जेजू हालेलुया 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 वांजलांतले घडीत बार्थीमेव म्हणलो जल्मान कुरडो भीक मागतलो जेरिकोंत त्या गांवांत तो आसलो आनी जेजू तेणें पाशार जाता म्हणटा आसतना जेजू विशयान ताणें आयकल्लें आनी तुका बोब घालूंक ताणें सुरू केली जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमत पाव दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमत पाव बोब घालीत आसतना लोक सगळो म्हणालो ताका वगेस राव तोंडाम त्या वेळार तो आनीकी व्हडल्यान बोब मारी लागलो जेजू दाविदाच्या पुता म्हणजे भिरमत पाव जेजू त्या वेळार थंयसर रावता ताका हांगा आपया म्हणटा कोणी एकल्यान म्हळें आळे तो तुका आपयता दक्षिणेंस उठलो ताचो दगलो आनी सगळें तेगे हातांत आसलें सगळें खाण उडयलें आनी धांवलो जेजू सरसी जेजू लागीं उबो रावता आनी त्या वेळार जेजूकेन सवाल हांवें तुका कितें करी जाय म्हणून तुजी खुशी आनी ताची जाप सोम्या हांवें पळयशें कर सोम्या हांवें पळयशें कर आनी त्या वेळार परत सवाल ताका जेजूचें तुका दिश्ट दिवंक म्हाका साध्य आसा म्हणून तूं सत मानताय की आनी त्या वेळार ताकी जाप वय सोम्या हांव सत मानतां वय सोम्या हांव पात येतां सत मानतां म्हाका दिश्ट दिवंक तुका साध्य आसा तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो भावार्थ तुज्या भावार्थान हांवें न्हय तुज्या भावार्थान तुका आसल्या तूं बरो जातोय जेजून ताका आपण ताका दिश्ट दिली आमकांय आज ह्या वेळार हेंचो सवाल जेजू विचारून आसा आमची बोब ताणें आयकल्या आनी तोच आमच्या लागीं आयला तो म्हज्या मुखार उबो आसा जेजू रूप रूप म्हज्या लागीं रावला आनी म्हाका तेंचो सवाल विचारता तुवें मागचो उपकार तुका दिवंक म्हाका साध्य आसा म्हणून तूं पात येताय गी आमची जाप कितें जायत्यो गरजो काडून आमी हांगासर आसा वय प्रथम जावन भलायकी आमकां आमच्या मोगाच्यांक पिडेंत वळवळतल्यांक आनी हेर आमच्यो जायत्यो गरजो आसात आमकां कितें जाय तें जेजूक सांगया उलया जेजू लागीं तुका हांवें कितें करी जाय म्हणून तुजी अपेक्षा तेंचो सवाल आज जेजू म्हाका भलायकी जाय जेजू म्हाका आर्थीक समस्या आसात जेजू म्हज्या भुरग्यांचो फुडार म्हाका दोसता जेजू म्हज्या ल्हानांचो फुडार तांचें भविश्य ह्या पिढे वरवीं सगळें आमी कंगाल जावन आसा वाट दिसना जेजू आमकां वाट दाखय आमकां सुटका दी परत तें सवाल जेजू आमचे लागीं तुका सुटका दिवंक तुका गुण करूंक म्हाका साथी आसा म्हणून तूं पात येताय गी ह्या सवालाक आमची जाप कितें
ते भारती मेवान सांगलेले बरी आमची साप जेजू आम्ही पाती येता जेजू आम्ही बरोवसता तुका साथी आसा म्हणून जेजू पाती येता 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 तुजेर पाती येता चला का म्हणया जेजू पाती येता जेजू पाती येता जेजू पाती येता तुझे पाती येता दो कुरडे जेजू जशें आयले दाविदाच्या पुता आमच्या तोळ्यांक दी इश्ट दी म्हणून ते मागतात तुमकां दी इश्ट दिवंक म्हजे लागीं सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी पाती येतात हे सवाल जेजून तांकां विचारले वै साईबा पाती येता हांव ते म्हणाले तक्षणच जेजून तांकां आपडले आनी तांकां ती इश्ट पाटी मेळ्ळी त्याच भावार्थान आमी जेजूक सांगया जेजू हांव पाती येता जेजू पाती येता जेजू पाती येता जेजू पाती येता तुझे पाती येता जायराची तू सिनेगोगाचो अधिकारी तो ती तापांत न्हिदल्ली मोर्च्या हंताक पावल्ली आनी जेजू लागीं येवन तो विनंती करता तुवें येवन म्हजे दुवे गुण करी साय आनी त्या वेळार तागे साकर तोडे येवन सांगतात तुगे दुवेन येदोळसो प्राण सोडला मेस्त्रीक कित्याक दोसचें त्या वेळार जेजूकें सवाल आनी ती उतरां तुवें सत मानल्यार मात्र पुरो वय ताका पातीणी आसली जेजू गेलो ते चलयेक ताणें आपडलें जेजूच्या स्पर्शान ती चली मोरोंक तेकल्ली मेल्ली जीव जाली भवार्थ आनी पातयेणी आमी त्याच भवार्थान उसारया जेजू पाती येता जेजू पाती येता जेजू पाती येता जेजू पाती येता तुझे पाती येता मार्था धांवन वता जेजू लागीं मुखार मेळोंक आनी उपरांत मोरी थंयसर वता आनी जेजू म्हणटा पळय हांव ताका जिवंत करता ताका जिवंत करूंक तुका भावार्थ जाय तूं सत म्हणटाय गी आनी त्या वेळार ती जाप वय सोम्या तूं पुनर्जीवनपणान जीव म्हणून हांव सत म्हणटा आनी जेजून मेल्ल्या लाजराक जिवंत केलो ह्या बोबड्याचो भावार्थ त्याच भावार्थान आमी जेजू उलो मारया जेजू तुगेर आमी पात येता आमकां गुण करूंक आमकां आपडूंक आमी मागले दिवंक तूं सकताय जेजू जेजू पाती येता जेजू पाती येता जेजू पाती येता
Jesu pagyeta, Tujhe pagyeta. Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. Hallelujah. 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 Hargan Jesu. Hargan Jesu. Paglap Jesu. Paglap Jesu. Mahiman Jesu. Mahiman Jesu. Vandan Jesu. Vandan Jesu. Hallelujah. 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 जेजू आमचे मुखार उबो आसा तो आमकां आपडटा जेजूच्या स्पर्शान आमी संपूर्ण गुण जावंक शकता द टच ऑफ द मास्टर्स हँड ती रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां जावन पिडेस्त आसली जायती वखदां तिणें केल्ली पूण गुण जावंक ना आनी लोक हरिहरनी अडसतना चिरडातना जेजूक चलोवंक सोडिनात आनी त्या वेळार त्या इड्यांतल्यान ती जेजू लागीं मुखार सरता आनी फकत तेगे आंग वस्तर आपडल्यार हांवें पुरो हो तिजो अर्थ भावार्थ आनी ती आपडटा आनी जेजू म्हणटा म्हजे तावन म्हज्या कुडींतान सकत भायर गेली कोणें म्हाका आपडलें जायते जाणां आंगार पडून आसले जेजूचे आपडनासले पूण ही स्त्री कोणें म्हाका आपडलें कित्याक तेका अर्थ भावार्थ आसलो तोच जेजू आज म्हजे मुखार उबो आसा म्हाका तो आपडटा तेगे स्पर्शान तो म्हाका गुण करता आमचे दोळे आमी धांपया हालान आसतना बरें करून बसचें सगळें आमचें गमन जेजूक आमच्या काळजान आमी तेगे रुपणें पळोवया तो आमच्या मुखार उबो आसा आमचे दोनी हात आमच्या माथ्यार आमी दवरया जेजूस आमकां आपडनासा आता घेता हांव ती सकत म्हज्या आंगांत म्हज्या तकलेर वाळटा गुण करची सकत जेजू जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक शक्तीन तुझ्या गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक शक्तीन तुझ्या गुण कर जेजू आमची सर पिडा तकलेक संबंध जाल्ली तकली फटाफट तकली दूख तकली गोळ मायग्रेन न्हीद पडना आनी ट्युमर डिप्रेशन जायते जाणांक टेन्शन उडासुरना हें सगळें कितें आमकां भोगतात तें जेजूक भेटोवन दिवया जेजू आमकां गुण करता तो आमकां आपडता गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक शक्तीन तुझ्या गुण कर जेजू
गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैविक सत्तेन तुझ्या गूण कर जेजू. आमचे दोन्ही हात आमच्या दोळ्यांचेर आमी दवरया. दोळ्यांक संबंद जाल्ली पिडा, दोळे दूख, दोळ्यांत केदळाई उदक देवचें, तांबडे तांबडे जाल्ले आसता दोळे केदळाई, दिश्ट सारकी ना, दोळ्यांत काळो घेवन म्हणटा आमी. ही सगळी पिडा ह्या वेळार जेजू आमकां आपडटा. ताचे स्पर्शान तो आमकां गूण करता. द टच ऑफ द मास्टर्स हँड. गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैविक सत्तेन तुझ्या गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैविक स्पर्शान तुझ्या गूण कर जेजू. जेजू gargan devia argan tuka sumian Jesu, Argan tuka sumian Jesu, argan tuka sumian Jesu, argan tuka sumian Jesu, hoglap tuka sumian Jesu, hoglap tuka sumian Jesu, vandan tuka sumian Jesu, vandan tuka sumian Jesu, jai jai tuka sumian Jesu. jai jai tuka sumian Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. आमचे दोळे दोन्ही हात आमच्या कानांचेर, दोन्ही कानांचेर आमी दवरया. कानांक संबंद जाल्ली पिडा, कान दूख, कान सारके आयकनात, कानांत फडाफड, कानांत हांव मेळ्ळें येवचें, हें सगळें जेजू म्हाका ह्या वेळार आपडनूच आसा, म्हाका गूण करनूच आसा. जेजू म्हाका आपडचीस, म्हाका गूण करचीस. आपड जेजू, आपड जेजू, दैविक स्पर्शन तुझ्या आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, दैविक स्पर्शन तुझ्या आपड जेजू. आमचे हात आमी आमच्या नाकाचेर दवरया. विश्वास सोडूंक अशें जावचें. ह्या दिसांनी कोवीड पिडा आमच्या हृदयांत विश्वास सोडूंक समस्ये निमाणें तांतूनच मनशान मरण पावचें. आमकां सुटका जाय ह्या पिडेतावन. जायते ह्या वेळारी कश्टोन आसात. जेजू आमकां सगळ्यांक पिडेस्तांक आमकां आपड. आनी हेर नाकाक समज जाल्ली पिडा, सायनस, शेळ, शिंको, हाडांची वाडावळ, नाक बंद जावचें आनी सगळें. जेजू म्हाका आपड तुगे स्पर्शान आनी म्हाका गूण कर जेजू म्हूण सांगया. आपड जेजू, आपड जेजू, दैविक स्पर्शन तुझ्या आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, दैविक स्पर्शन तुझ्या आपड जेजू. आमचे दोन्ही हात आमच्या तोंडाचेर आमी दवरया. आमच्या तोंडा भितर जिबेर फोड, जिबेक रूस ना, दांतांचे समस्ये, दांताची फडाफड, दांता भितर आमच्या तोंडा भितर फोड उडचे आनी जायते आमच्या तोंडा भितर एक संबंद जाल्ले. आनी कोवीड पिडे वरवीं जायते जाणांक रूस ना, तें एक लक्षण. आनी सगळे आमचे
तोंडाक समन जाल्ले वोंटांक समन जाल्ले पिडा जेजू पेटोवन दिवया आपोड जेजू म्हण मागया गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक सत्येन तुझ्या गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक सत्येन तुझ्या गुण कर जेजू जेजू आमकां गुण केला ताका अर्गां दिवया अर्गां तुका आसम्यान जेजू अर्गां तुका आसम्यान जेजू आराधन तुका आसम्यान जेजू भोगलाप तुका आसम्यान जेजू जय जय तुका आसम्यान जेजू हालेलुया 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 जे हात आमी आमच्या गळ्याचेर दवरया ताळो दूख ताळो पडसो गिळूंक जायना टॉन्सिलायटीस थ्रोट इरिटेशन कॅन्सराची पिडा ताळो सुसू आनी पुरा संगती हे सगळे जेजूक भेटोवन दिवया आनी ह्या पिड्यांत व्हड व्हडची आमची हेर मोगाची मनशां आसात तांचोय उडास करया आनी तांकांय भेटोवन दिवया जेजू आमकां गूण कर आमकां बोरींग कर तुका दैवीक सक्तीन आमकां गूण कर जेजू आपोड जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक सत्येन तुझ्या गुण कर जेजू आमचे हात आमी आमच्या हृदयाचेर दवरया आमचे काळीस आमचे हृदय आमच्या हृदयांत कावजणी भिरांत काळजाची पिडा काळजा आघात ब्लॉक्स म्हणतो आमी वॉल्व प्रॉब्लेम आमच्या हृदयार जायत्यांक कॅन्सराची पिडा ब्रेस्ट कॅन्सर लंग्स पप्साची पिडा सगळें आज जायत्या जाणांक दसून आसा गुण जाय सय वखदां केल्यान जेजू जायती वखदां केल्यान जेजू हांव सलवालां निराश जालां तुगे सरशी हांव आतां आसा तुगे मुखार हांव आसा उबो म्हाका आपड म्हाका गूण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू दैविक सत्येन तुझ्या गुण कर जेजू आमचे दोन्ही हात आमी आमच्या पोटाचेर दवरया खाण जेवण कितले रुचीचें जाल्यार रुसाना जिरवण ना एसिडिटी अल्सर फेब्रॉयड गी आनी कितें नमन्यावार पिडा आसात ताचा नांव नातलेल्यो पिडा आसात सगळे जेजूक सांगया जायते पिडेन वळवळची आवयच्या कुस्वांत भुरग्याक जल्म दिवंक सकत नातलेले आवयो आसात प्रसूत जावंक असहायक जाल्यान ती आनी तांकां भुरग्याच्या देण्या बसत ती आशेतात इसाया प्रवादी 60 आनी 6 अध्यायान सांगता देव सांगता एक आवयचो कुस्वो हांवें उक्तो केल्ल्या उपरांत तिका प्रसूत जावंक हांव दिना जायन गाय एक आवयचो कुस्वो हांवें उक्तो केल्ल्या उपरांत तिका प्रसूत जावंक हांव दिना जायन गाय एक स्त्रियेक रसतना तो थंयसर जल्माची सकत भुरग्याक वावोंची सकत देवान दिल्ली आनी आतां प्रसूत जावंक हांव तिका दिना जायन गाय सर भुरग्यांच्या देण्या बसत आशोवच्या आवयां बसत मागया तांकां गूण करूंक तांकां भुरग्याच्या देण्या फाव करूंक जेजू तांकां आपड जेजू तांकां गूण कर जेजू आपड जेजू आपड जेजू दैविक स्पर्शन तुझ्या
आपूण जेजू आमचे दोन्ही हात पोटाच्या सकयल थंयसर आसा किडनी एपेंडिसायटीस म्हणटा हांव आनी हेर जायत्यो पिडा आसात आमकां दसच्यो सकड आमी जेजूक आतां ह्या वेळार भेटोवन दिवया आमचो सगळो जीव जेजूकें देणें आमी सगळ्यांनी भलायकी बरी जावन आसा म्हणून देव खुशी व्हरता गॉड्स ग्लोरी इज मॅन फुल्ली अलायव संपूर्ण भलायकी कुडीची आत्म्याची भलायकी सगळे आमचे विश्वे देवान दिल्ले जायते जण दुसऱ्या पिडेंत खेवाद्याची पिडा प्रेशर शुगर म्हणटात आस्थमा कातीची पिडा जायते आमच्या मतीक येतात ते आमी ह्या वेळार जेजूक भेटोवन दिवया गांठी दूख गांठी घस बोळना आतां आमची भुजां पांयाच्यो गांठी दोंबराच्यो गांठी गोमट्या लागीं स्पॉन्डलायटीस की आनी कितें इल्लेशें लागल्यार थंयसर फ्रॅक्चर म्हणटा आमी आमच्या हाडांक सकस जाय बोळ जाय जेजू आमचे बसत त्या खुर्सार सगळोच घायला तेगे रगत आमचे बसत आमकां नितळ करूंक आमकां गूण करूंक त्याच्या गाया वरवीं आमी गूण जाले हांव म्हणटा इसाया प्रवादी त्याच्या गाया वरवीं तांणी तपले म्हजे हात आनी पांय तांणी मेजली सकट म्हजी हाडां जेजू आमच्या हाडांक सकट हाडांक सकत दी बोळ दी आमकां गूण कर जेजू सर पिडांत हांव आमकां सुटका दी गूण कर जेजू गूण कर जेजू दैविक स्पर्शन तुझ्या गूण कर जेजू गूण कर जेजू गूण कर जेजू गूण कर जेजू दैविक स्पर्शन तुझ्या गूण कर जेजू हालेलुया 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 हात उबारया हालेलुया हालेलुया परत हालेलुया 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 मोगळ भाव भयणीनो जेजून आमकां आपडला जेजून जायते सडांक आमकां गूण केला भलायके बरीत केला जेजूक आमी अर्गां दिवया ताका मेर्सिया ताजो उपकार बावडया ताजो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसो दी ताच्या संगतपणान जियोंक संतोषान जियोंक भलायकी बरी जावन जियोंक आमकां तूं फावो कर जेजू जेजू तुजो आशिर्वाद आमकां जाय आमच्या संगत सदांच तुगे हजरपण आमकां जाय सदांच आमकां तुवें राखूंक आसा सांबाळूंक आसा भलायकी बरी दवरूंक आसा ह्या कश्टांच्या वेळार पिडेशिड्या वेळार तुगे मोगान आमकां बर तुगे आशिर्वादान आमकां बर तुगे आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीन सताव निमाणे मागणे आशिर्वादाचे मागणे आमी करया जेजून आशिर्वाद दिलें जायते जाणांक तेगे जशें आयिल्ल्या सगळ्यांक आमचो देव आमकां आशिर्वाद दिवन सदैव
गणन ग्रंथान थंयसर सर्वेस्पर सांगता म्हज्या मुखांतर आरोनाक सांग ह्या रितीर तुवें तुज्या लोकांक आशिर्वाद दिसय. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं, तेच्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर आसूं दी, तो तुमकां सांबाळूं दी, तुमकां तेच्या शांतीन भरून दी, तुमचेर दया दाखोवन दी. जेजू असो आशिर्वाद तूं आतां आमकां दी म्हणून आमी मागता. आशिर्वादाचें मागणें सुमयान जेजू आतां आमी तुगे पवित्र आशिर्वाद घेवंक तयार जाल्या. तुजें गुरपाळ आशिर्वाद आमचेर तूं घाल. तुजें आशिर्वाद पडो आमच्या मतीचेर, आमच्या कुडीचेर आनी आमच्या जिवनाचेर. तुज्या आशिर्वादाच्या बळान आमी उर्बेवंत जातले आनी धैर्यवंत जातले. तुज्या आशिर्वादान आमच्या मतीक कुडीक आनी आत्म्याक शांती आनी भलायकी लाभो. आमकां मतीन चुरूक कर, कुडीन सुडसुडीत कर आनी आत्म्यान कुरपे भरीत कर. हें सर देणें तुज्या आशिर्वादा मार्फत आमकां मेळोवन दी. तुज्या आशिर्वादाचो परिणाम आमच्या मुखांतर आमच्या घरांनी पावोवन दी. आमच्या घराच्या कोनशा कोनशांनी तुजो स्पिरीट वाळोवन दी. सर दुश्टकाय, वायटपण, विरोधपण थंय दोन पयस सरोवन आमची घरां तुज्या आशिर्वादान नितळ जावन दीत. जेजू आमच्या घरांनी आसच्या पिडेस्त तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांकां भलायकी दी. जेजू तुजे बराबर आमी हो वेळ खर्चिल्ले वरवीं आनी तुगे आशिर्वाद घेतलेले वरवीं सदांच आमचे थंय तुवें जियेशें आनी तुज्या जिवितांत आमी वाडाशें आमकां तूं फावो कर. आमेन. हे देवडा सक्रामेंताक म्हणलें गीत आमी आतां गावया. Yedhyavoda Sakramenta Srastam Naman Karuya Purvilyatya Rupa Bodla Novyo Riti Adarya Sulvun vecha askat vishya Vavatache bordivya Sashe bapa Sashe puta Ullasari Stutiza Podvi Mahima Sasna Sasna Eka Taran Harsita Duka Dogancha Spirita Samasani Navarta प्रार्थुया. ए देवा तुझ्या विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमके ते आमी बोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. Amen. Namaskar
बऱ्या मोगळ भाव भयणीनो, ह्या सक्रामेंताच्या आराधनेच्या वेळार मागण्याच्या वेळार जेजून जायत्यांक आमकां आपडला, आमकां गूण केला, सबारांक आमकां भलायकेचो अनुभव मेळ्ळा, आमकां तेगे धैर्यान सक्तेन ताणें भरलां. पूण हांगासर जेजून विचारलें तें सवाल हें म्हाका करूंक साध्य आसा म्हणून तूं सत मानताय गी. कितल्या मापान आमकां भवडत आसा तितल्या मापान आमकां ती भलायकी मेळटा. जावंक पुरो आज तुमी हें आराधन मागणें करतना थंयसर जायत्यो आडखळी आसल्यो जावंक पुरो घरांत, देखून वैयक्तीक तरान एकसूरपणान एलोन विथ जीजस एका कुडान गी. प्रत्येक जाण पिडेस्तांची गरज आसा आनी हें मागणें कांय आडखळी कांय हेर आवाज आडखळीन जे नासतना भक्तीन बाबडतान जेजू मुखार सक्रामेंता मुखार आमी करतना खंडीत जावन जेजू आमकां भलायकी दितलो, आमकां तेगे संतोशान भरतलो, आमकां नवें जिवीती फाव करतलो. देखून आमी जेजूक अर्गां दिवया. निमाणें गीत आमी गावया. जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान पिडासर पळ धांवता. देवाचो देव तो वैजांचो वैज तो पिडा शिडा देवरांक सकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान भलायकी जोड दिता. जेजूच्या नांवान जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान पिडासर पळ धांवता. देवाचो देव तो वैजांचो वैज तो पिडा शिडा देवरांक सकता. जेजू जेजू जेजूचें नांव तें भलायकी जोड दिता. जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान पिडासर पळ धांवता. देवाचो देव तो वैजांचो वैज तो पिडा शिडा देवरांक सकता. जेजू जेजू जेजूचें नांव तें भलायकी जोड दिता. भलायकी जोड दिता. भलायकी जोड दिता. मोगाळ पुत्रा सोवे हांवकार बरी आशिर्वाद दिवा आमकां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमीन.